आम्ही आज एका एकठांय जाल्यात सांताक्रूझची तुमी निवडणूक आसा म्हणून खबर आसा सगळ्यांक. तर तेतून पंचायतीच्या इलेक्शनाक आमी पयलेच फावट सांताक्रूझच्या गांवांत कितें तरी एक दुसरेच तरेचे चेंज हाडपाक प्रयत्न केला. आनी तो प्रयत्न कसो जातलो लोकांक बराबर घेवन. ताका लागून आमी म्हणटा विजन सांताक्रूझ. विजन इज ऑल्सो इन्क्लुडींग द विलेजेस. तो मागतलो आमचे वांगडे हे सगळे आमचे वांगडी आसात ते बसल्यात ते सगळे रेप्रेजेंट करता एका एका वाड्याक. आनी तांकां तरेकवार तांकां एज पर द इलेक्शन गायडलायन्स तांकां एक अशें सिंबल मेळटा. सो ती आपण तुमकां इंट्रोडक्शन दिलेली. म्हजें नांव लिजा फोन्सेका, वॉर्ड नंबर 11 सांताक्रूझ. म्हज्या विजनान 1 टर्म 1 सरपंच. कित्याक आतां 2 टर्म जाले आमच्या पंचायतीन जायते सरपंच जावन गेले. पूण आमकां इतलें नाका. आमकां एकूच सरपंच जाय. तेज्या फुडारकार घेवन आमकां आमच्या सांताक्रूझान तेजो वावुरतेर दिता. हॅलो, गुड इवनिंग फ्रेंड्स. म्हजें नांव कायताना आरावजो. हांव कॅन्डिडेट गुजरात, वॉर्ड नंबर 9. तुमी जाणात आमी एक टायम वन प्रोग्राम करता. हांव एक प्रोग्रामाचें सांगता. फॅसिलिटेशन सेंटर फॉर सर्विसीस. हांव एक हावज वायफ. तुमी जाणात घरांतलीं कामां करून आमकां टायम मेळना. म्हयनो जालो 2 म्हयने जाले इलेक्ट्रिसिटी बील, वॉटर बिल्स येतात. ती फारीक करून आमकां बँकेनी हातांत देवचें पडटा. खूब लायनी आसतात. तर आमी सगळ्यांनी चिंतलां एकठांय जावन एक युथान एक जॉब कसो ऑनलायन. तुमी जाणां सगळें ऑनलायन जाता. ताकाय एक जॉब कसो आमच्या वाड्यांनी जावं एके कडेन आमी दवरतले आनी एक ते कडेन एक सर्वीस कशें दिलेले फारीक करून. हो आमचो जॉब. कित्याक यूथ बरें आसल्यार तांकां एम्प्लॉयमेंटूय मेळटलें आनी तेके जाग्यार दितले आनी आमी सेकार जातले. थँक्यू. हांव लिजा फेर्नांडीस, उमेदवार सांताक्रूझ कॉन्स्टिट्युएन्सी, वॉर्ड नंबर 4, बांदवाड. जायते करपाची इत्सा आसा पूण लोकांचो सपोर्ट नासतना आमच्यांनी कितेंच करूंक जाय. जशें वाड्यांनी हांव बायलां खातीर वावरूंक सोदतां. आमकां बायलांक जायत्यो सवलती पंचायतीन मेळटा पूण त्यो आजून पासून आमकां वाड्यांनी केन्नाच पावंक ना. खंयच्याच पंचान आमकां ह्यो सवलती आमच्या वाड्यांनी दिवंक ना. जायते गूण आहा आमच्या बायलांक चेडवांक. झाडां रोवपाचे, रांदपाच्यो, पेस्ट्री लायक केक्स, बिस्कीट जावं रांदपाच्या हितून जायते कोण एक फोरमी आनी घरांनी आमी एक धाकटे स्मॉल स्केल बिजनस सुरू करूंक शकता. हँडीक्राफ्ट. आनी जशें आमी चिंतलां ह्या फुडें आमी सांताक्रूझान एक धाकटे विकली एक मार्केट ओपन करतली. हे आमी जे आमी आमच्या बायलांक घेवन धाकटे बिजनस आमी सुरू करूंक सोदता ते मार्केटान आमच्यान विक्रेक घालूंक जाता. तशेंच आमच्या सांताक्रूझान जायते बेकरी आनी जायती केटरिंगां जावं जायतीं शॉपां आहा. ह्या शॉपांचेर आमी आमचे धाकटे गुणांनी ज्या कितें वावर केला तो आमच्यांनी विक्रेक घालूंक शकता. हाका लागून ह्यो सगळ्यो सवलती आमी लोकांक पावोवंक सोदता. बायलांक चड करून बायलांक चेडवांक आमच्या गांवांनी. गुड इवनिंग फ्रेंड्स. हांव एडवोकेट अंतोनियो लोरेन्सो. हांव वेंचणुकेक वॉर्ड नंबर 1 हातून बसलां आनी म्हाजें सिंबल जावन आसा एरोप्लेन. आतां पयले सुवातेर म्हाज्या भुरग्यांक सांगाती भयणांनी सांगलां तुमकां जें कितें पंचायत राज एक्टान आसा आनी तें आमी वेव्हारान घालूंक शकता आनी तें कशें घालूंक शकता तें सगळें एक सारकें मेळून. तर हांव उलयतलो आसलो एग्रीकल्चराचेर वयर. आमी आमच्या गांवांत एग्रीकल्चर कसो ग्रोथ करूंक शकता. तुमी जाणा आसतले पंचायत राज एक्ट एंड रुल्स हातून सारकी प्रोविजनां आसात आनी ही प्रोविजनां कितें म्हणटात
पंचायतीक पावर आसा आपले जमीन जी बॅरन आसा म्हणजे खंय यूज जायना आमी ती जमीन परती रोवपा सारकी करूंक शकतात आनी कशी करतले ह्या एक्टान ह्या रुलान कायद्यान सगळें आसा पंचायतीच्यान करूं येता तूं इतलो खाड जालो म्हाका कोणेच अशें दिसूंक ना की आमच्यो पंचायती ह्या रुल्स आनी एक्टाचे प्रमाणे वागल्या अशें दिसना म्हाका वागल्या अशें दिसना म्हणजे कित्याक म्हणटा ह्यो सवलती आमकां केन्नाच आमच्या एग्रीकल्चराक मेळूंक ना म्हणजे तांकां ती खडोवंकच ना की ती प्रोविजनां ह्या एक बुकान आसात म्हणून आनी प्रोविजनां आमकां ताचो नेट दिता एक्चुअली पंचायतीक पावर दिता ती सगळे स्पेसिफाय करता पावर स्पेसिफीक आहा बरयलेले आनी हें करतले जाल्यार एक तरेची एक विजन आसपाक जाय आनी विजन कशें जातलें विजन जातलें लोकांक बाराबून घेवन आनी ह्या बाराबून घेतल्या उपरांतूच हे शेतांचे आमी बरो प्रयोग आनी उपाय करूंक शकतले देव बरें करूं. all my villagers of Santa Cruz and especially to my ward, Bairo Bango, Aradi and Kaka. And represent ward number 5, I have decided to contest these coming Panchayat elections. Considering our ward is a ward like a gem of a village. We have so many resources in our ward. We have Kakara beach, we have fishermen there, plus we have Monwal Lake in our ward. So our ancestors who had done a lot of natural development or natural infrastructure like ponds, Monwal Lake or fields which have been doing for so many years. As my colleagues have said, we are trying to revive all these type of agricultural activities in our ward, especially in Santa Cruz and our ward also, and create a lot of employment opportunities to our village and my ward people also. So people should understand that we are here for the development of overall development of Santa Cruz, especially our villages. Thank you. चंदन LS रामा आनंद नाईक वॉर्ड नंबर 2 बसला प्रिमियर बाय माझे एक विजन आसा की लोकांक बरी सोय दिवची आनी हे माझे वांगडी आसा पळय ते म्हाका साथ दितले बरी कामां करपाक खातीर देव बरें देव बरें सायज आवडटा तुमकां म्हाजें नांव आर्तुरो डिसुजा आनी हांव वॉर्ड 7 कॉन्टेस्ट करता. One of the best wards in whole of Santa Cruz. There's a lot of educated crowd. आणि अशें सांग सुद्दां की आमकां इतलें फ्रस्ट्रेशन जालां आयज आख्खे गोंयांत अशें म्हणटा की कालापुरची पंचायत म्हणटा की ती सारकी वास्ट पंचायत कशी फर्स्ट मॅनेज पंचायत 8 सरपंचीस 6 म्हयन्यांनी सरपंच बदलता चेंज जाता आनी हे म्युजिकल चेअर्स म्हणटा पळय ते हे सरपंच एकटो येयलो म्हणटकच एक कितें करता आनी ताजे 6 म्हयने जाले उपरांत दुसरो सरपंच येता दुसरो सरपंच म्हणटा त्या सरपंचान केला आनी हे असले हे म्युजिकल चेअर्स चलताले आनी हाका लागून कालापुरचे सारके उदरगत सारके एके भाशेन सारके काबार कशें करून दवरला. एक गांवचे सादारण गांवची कामां जर तूं पंचायत घर मार्केट प्लेस पोस्ट ऑफिस ना एक कोणाक तरी आतां आमचे कडेन सांगला त्या भाशेन कोणाक तरी कितें तरी फारीक करपाक जाय बिलां फारीक करूंक जाय तांकां लायनीन रावचें पडटा
आर्विली डिसूजा मागीर हे ऑनले रॉक आज शिरोडकर पासून आसा हेंकां फुडें धरून आमी थंय गेले की बाबा तुमी सांगा कशें कितें करपाचें तें तुमी सांगा तुमी भोंवता आमचो संजीव बाब सगळे गोंयांत भोंवता सगळे जाणा तो पूण ताणें पळय जें आमकां सांगलां आमी तें मानून घेतलां आनी तांचे फुडाकारान आमी हो एक पंगड कसो घडोवन हाडला एक पॅनल कसो घडोवन हाडला आनी पॅनल असो घडोवन हाडला की जे पळय सारके सिन्सियर ऑनस्ट जे लोकांचे बद्दल चिंतले जे पळय बरें जावपाचें आसा पळय तें बरें करचें तसल्या लोकांक आमी फुडें धरून आमी आतां हो पॅनल घडला हे आमचे थोडे एंटरप्रेनर्स पासून आसा तातूंत आमचे केटरिंगाचे इंडस्ट्रीन आसा सो वेगवेगळे बिजनसान आसा म्हणजे एडवोकेट बाब आसा तर आमी एनवायरमेंटलिस्ट म्हणून आसा आमी खूब काम केलेलें आसा जावं ते PDAच्या टायमार जावं आमी सगळ्या लोकांनी एकठांय जावन आमी तो PDA मुवमेंट एंटी PDA तुमी आयकलां आसतलें गोंयकार्स अगेन्स्ट PDA आमी सगळे बरोबर आसलेले आमी सगळे वांगडी बरोबर आसलेले एक्स स्टुडंट्स आनी सगळे बरोबर आसलेले आनी ताका लागून इतलो लोक जमा जालो तुमकां खबर आसतली की 4000 वयर लोक आझाद मैदानार येयले आमी हंगर स्ट्रायक केले आमी म्युजिकल प्रोटेस्ट केले आनी हे करून आमी ते PDA पसून काडून येयले बोंडवाल पासून बोंडवालाच्या हांव फुडें एकटो पिटिशनर जावंक शकता हायकोर्टान पूण एकटो म्हज्या लागीं ते जावंक जायना जालें सो हे सगळे लोकांनी फुडें सरून हो मुवमेंट यशस्वी केला सो मागता आमी ह्या तुमच्या माध्यमांतल्यान तुमी मातशें लोकांक सांगचें की आमी असलो मनीस न्हू की जे पंचायत इलेक्शन येयलें की ना उठले आनी कितें आमी हें करतले तें करतले तशें ना आमी कितलीं वर्सां जालीं कमीत कमी म्हाका दिसता 10 तरी वर्सां जालीं आमी विलेजीचे इश्यूज फुडें काडून जावं ते ग्रामसभा तुमी ग्रामसभा पयलो आसतले कितले एग्रेसीव आसता आमी सगळे एकठांय जावन आमी ते ग्रामसभा करताले हे पळय थोडे जाण हांव म्हणिना दुसरे आर नॉट केपेबल हांव म्हणिना दुसरे पळय कॅन्डिडेट दे आर नॉट केपेबल दे मे बी केपेबल बट हाऊ मेनी पीपल वर एक्चुअली फायटिंग फॉर दी rights of the common people at the Gram Sabha? We were there. I can confidently say that I was there, they were there, and so therefore we are not, आमी also a group panel पळय आसा, it is not that आमी पंचायत इलेक्शन येयला आनी सगळे उठले तशें न्हू आमी खूब वर्सां काम केल्या आनी हें चिंतून कित्याक आमी आतां हो पॅनल बिकॉज आउट ऑफ अटर फ्रस्ट्रेशन आम कडेन आनी सोसूंक जायना म्हणून आमी हो पॅनल हो फुडें काडला आनी हांव मागता लोकां लागीं आमचे जे पळय कोण आसा पळय आमी एक हें केलेलो आसा असो एक विजन कसो केलेलो आसा प्लस आमी असो इगोजे कडेन व्हडलो बोर्ड मारतले आमच्या पॅनलाचे कितले पळय जे बसल्या पळय तेंची सगळीं नांवां तेंचे प्रोफायल तांचे डिटेल्स ताणें कितें कितें केलां गांवचे पासून हे आमी ते बोर्डार घातलेले पूण मागता तुमी लोकांनी बरे भशेन चिंतचें आनी आमचे पॅनलाक एक मेजॉरिटी पॅनल कशें हाडून दिवचे किंवा फेर्नांडीस म्हज्या वाड्यान दिवला म्हणटात लोकांक सोडली पयलें सद्या हांव तुमचे कडेन एक क्वेश्चन करता सगळ्या लोकां कडेन वाय दीस कॉमन पीपल आतां आमी सगळे कोण बिजनसमॅन आसा एडवोकेट आसा कोण हावज वायफ आसा आनी इंजिनियर्स आसा इलेक्ट्रिशियन्स आसा हे कित्याक भायर सरले हेचो रिजन एक सांगता वी द पीपल फॉर सांताक्रूज म्हण 2017 आमी घडोवन हाडलो हे PDAच्या टायमार आमकां गोवन आसतना पंचायत आनी कोणें सगळी PDA हाडली आनी हो चोडवड आमी इतली येसवंत जाली की आमकां लागून न्हू ते जावं मांदूर आनी ओल्ड गोवा ते सायडीच्यान सगळे वाट्यान लोक आयज पासून आमकां म्हणटात तुमी कितें किट लायलेली ती म्हणटा आयज पासून ताका लागून आयज आमी येसवंत जाले आमी आमचो गांव सारको आमी पळय कितें न्हू कितें पळय केलां कालाफकारांनी जायते कश्ट करून केल्या जावं ते आदल्या तेंपार जावं पंचायतींतले काडून मुन्सिपालिटीन घालताले
वो अगेन्स्ट ODP, OPDA, बॉन्ड कितें जावं चळवळी आमी जायत्यो केल्या आदीच सांग आनी सांता क्रूज म्हणून आसा न्हू एक होली क्रॉस म्हणटाले सदां आमी आमचे भाशेन आमी म्हणटा कितें थ्रू द क्रॉस वी हॅव गॉट द विक्ट्री जीजस ब्रॉट अ विक्ट्री थ्रू क्रायस्ट सांता क्रूज म्हणटाला तो साफर जावपाकूच जाय सो आमी जायते साफर जाल्या पूण आतां लागून न्हू ही 5 वर्सां जावं 10 वर्सां आमी VDCन सगळे एकठांय आसा VDC म्हणटात विलेज डेव्हलपमेंट कमिटी इतले बरे प्लॅन घडून हाडले आमीच न्हू आमच्या बरोबर जायतीं जाणां आसा आमच्या गांवांत ह्युमन रिसोर्स उणो ना आमच्या गांव टॅलंटेड आनी लोक फ्री सर्वीस दिवंक सोदता गांवांक आपल्या कितें जाय तुका सांग कोरया जावं आमचो गांव कसो रेव्हेन्यू जनरेट करून जाता ते सगळे सांगता आमी इतले करून ऑलमोस्ट मोर दॅन अ क्रोर फ्रॉम द सेंटर वी ब्रॉट फ्रॉम 14 कमिशन खूंय आसा 100 फायली केल्यो 100 प्रोजेक्ट केले खूंय आसात प्रोजेक्ट कित्याक फुडें वचोंक ना कोणाचो गुन्यांव हांव बी नको हो क्वेश्चन मार्क व्हडलो कित्याक आमचे पोस्ट लोकांचे पोस्ट लोकांच्या दारांनी वचून आमी सगळे बसोन तुमकां कितें जाय बारीक बारीक 2-2 लाखाचे हे ते व्हडले न्हू बारीक बारीक VDCचे नासताले कित्याक सांगना हो क्वेश्चन मार्क न्हू ते पयशे मागूंक लागले मदेंच पण बाय 31st ऑफ दीस 2022 युटिलायज जायना जाल्यार पत्ते वयतले हें दूख न्हू आमकां इतले कश्ट करून आमी हाडटा भीक मागून लोकांक सरकारा कडची आनी पंचायत आमचे कांयच करना इट ऑल डिपेंड्स ऑन देयर सिग्नेचर जस्ट टू पुश द फायल्स सो त्यो फायली तर फुडें वचना तुमचे जातल्यो सरपंचूच जावंक जाय हांव क्वेश्चन लोकां कडेन येता सरपंच जाल्यारूच फायली मूव जाता वी एज अ कॉमन पीपल वी हॅव टेकन द कोण आसले पळय तेंकां एमए आमचे सरपंचाक तेंकां घेवन गेले आमी आनी फायली भितर घातल्या ताका लागून कितें जाता न्हू दूख जाता कितें इतले पोस्ट करून म्हाज्या खूब वाड्यार हांवें खूब प्रोजेक्ट केले जावं भुरग्यांक हे आमचे बॅडमिंटन ग्रावंड आहा व्हॉलीबॉल ग्रावंड आहा सिनियर सिटीजनांक इट इज सादा कुशीन वॉर्ड म्हणून हेप्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या वाडकाराक आनी आल्कोन द वे दे हॅव डिवेलप वी हॅव गुड स्पेस ओपन स्पेसीस आनी हें तें सगळें दवरलेलें ड्रेनेज सिस्टम ब्युटिफूल आमचो वाडो आमचे वन ऑफ द बेस्ट स्पॉट इन गोवा करून जाता इतलो बरो आहा पूण कित्याक करना सगळे रेडी आहा फायली सगळे केलेले आहा प्रोजेक्ट कित्याक करना वेर इज दॅट बीग क्वेश्चन मार्क दुसरे वतान आमी म्हणटा जायते न्हू गार्बेज इश्यू सामान आफ्टर सामान धाडटा कित्याक वी हॅव वन ऑफ द बेस्ट प्लॅन इन द फायल्स सगळ्यांनी एकठांय जावन प्लॅन केलेलो बरो MRF बरे भाशेन केलेलो तो फायलीक ना आमचे पोस्ट खूंय गेले इतले आमी पोस्ट करता ते कितें गेले लोकांचे सगळे लोकांचे कोणाक ते त्रास आमचेच लोकांक पयशे वयता कोर्ट कितें मारता फायन लोकांचेच वयता सो आमकां कितें दिसलें आतां आमी सगळ्यांक एकठांय करुया वी द पीपल सांता क्रूज म्हणून हातूंत हांव हितून सगळे पॉलिटिकल पार्टीज लोकून इनवॉल्व जाता सगळ्यांचे मेसेजी घालता कितें घातले बाबा हिंगा कितें प्रॉब्लेम जाले तिका प्रॉब्लेम जाले रोखडेच एड्रेस करता इट्स अ गुड ग्रूप आमी तो PDA जाले उपरांत बंद करून घेताले पूण नाका कंटिन्यू दवरया म्हणूंक लागले इट्स अ WhatsApp ग्रूप आनी तेचेर खूब बरेपण येयलेलें आतां तितूंतलेच आमी सगळे एकठांय जावन सगळ्यांक एक दीस आपयले ते म्हणूंक लागले ना तुमी करा हे कोण ना आमचो वी हॅव बिगस्ट ट्रस्ट डेफिसीट ऑन द पंचायत टुडे nobody trusts our panchayat members हे तुका प्लेन सांगता कोणूच ट्रस्ट करिना and if people don't trust the leaders फुडें पळय जाल्यार आमकां सो आमकोडेन आमी कितें जाता तें आमी तुमच्या मुखार दवरला हे विजन आमी विजन डॉक्युमेंट रेडी केला किंवा 10 कमांडमेंट्स पळय आमकां विजन डॉक्युमेंट्स हातूंत कितें ना म्हणून ना इवन सस्टेनेबल सेल्फ सस्टेनेबल रेव्हेन्यू जनरेटिंग विलेज पयशे ना कित्याक पयशे ना we can guarantee you that if we are there doing the work in the panchayat within 1 year we can waive off the garbage tax within 1 year we can make our village surplus in revenue we can generate lot of income for our youth also
We will legalize the businesses properly by giving the facilities. No, एका तेका हे करूंक ना. We will have a facilitation center सांगला ते भाशेन who will support and इतून आमी युथाक यूज करूंक जाता. आमचे we will have an advisory board of our senior people, intelligent people, आमचे कोण शिकलेले आहा आनी कितें in finance, in whatever it is, who will guide us and they are guiding us. हे करून लोकांना आमकां तेणी केला. सो आमी मागता न्हू लोकांक आमच्या लागीं आमी डोंट टेक एज अ कॅन्डिडेट. तुम्ही जर आमकां हाडले न्हू आमकां हाडिना. इट इज पिपल्स पावर that will be shown. People will be ruling the panchayat. This is the first and you know आमी कितें चळवळ केलेली सदांच सक्सेसफूल जाले आनी एकूच मागता ही चळवळ आमकां खूब देवाचेर भावाडटा आनी आमच्या लोकांचेर विश्वास. ही चळवळ आमची येसवंत जातले. वी विल बी सक्सेसफूल and we will create a history in Goa by making this our Santa Cruz village the best village. Thank you very much. Okay, as far as तुवें प्रश्न विचारला तो एक्चुअली इम्पॉर्टंट प्रश्न. हो प्रश्न करतलो जाल्यार आमकां पयले सद्याक आमी आमची बिफूल आमी आतां तुमच्या मुखार दिसती पडटा ते आमी जिखोन येवपाक जाय. आनी हें आमचें मन आसा तूं सांगता ते भशेन आमकां पंचायत घर आमचें इतलें कंजस्टेड जालां. तूं भितर वयशी जाल्यार खंय तूं आमच्या आमी म्हणटात गुडान वयता कशें दिसता आमकां. गुडान भितर वयता इल्ले धाकटे धाकटे रूम आसा भितर कोण बसला खंय लिपला कांय समजना. पूण तें आमकां मेन एम आमची कितें ती पंचायत घर गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट घेवन वी हॅव टू शिफ्ट इट टू सम अदर प्लेस वीथ द कन्सेंट ऑफ ऑल द सांता क्रूज पीपल. कॉम्प्लेन तुमकां जी सुवात सगळ्यांक बरी पडटली ती सुवात आमी चूज करून तें आमी जरूर हो पॉयंट आमच्या मुखार आसा. पयलीं ह्या सगळ्यो सोडून जाता जाल्यार आमकां गव्हर्मेंट ग्रांट्स मेळटा वो कितें कशें करूंक जाता तें करून आमी हे पंचायत घर शिफ्ट करपाक प्रयत्न करता. पॅनल कितलो पॅनल घातला तुमी म्हटलं. पॅनल आमचो आसा फूल 11. आतां एकलो ना आमच्या कडेन. यस शोड अस सम डिफिकल्टी टू कम. 8 जाण. कितले जाण? 8 जाण. 8 जाण आनी नो एकलो 10 of us. 10 of us. One is supported by us. One candidate is not in our region, but he is supported by us. So your panel is independent or independent, total independent. We will support we will support on as आमकां पळय जेन्ना कितें आमी काम करतात तुमी जाणात की कसलेंय काम करतना जाल्यार एक्टिंग एमएलए जो आसपाव आसूंकूच जाय. आनी वी विल and even the ZP whoever is there we will have to take their support and we will have to develop our village. Whatever manner we want to develop, we will take their help. आमी अशें पॉलिटिकल पार्टी कशी येवंक ना. आमी एक आमचे विलेजीचें उदरगत आनी बरें कितें करपाक. ताका लागून आमी सगळ्यांक एकठांय दवरून. डायरेक्ट तुमी म्हणूंक शकता की सांता क्रूज एमएलएचो आतां नाही. ना तुमकां सपोर्ट करता तसो सपोर्ट सगळेच करूंक शकता आमकां. आमी डायरेक्टली सांता क्रूज एमएलएचो आतां अशें म्हणून आमी सांता क्रूजचो एमएलए आमी बसता पूण तो खुशी जाता. आनी ताणें कांय सापडाचें कांय पॅनल घालूंक ना दिसता म्हाका दिसता. ताका दिसलें हे भुरगे कोण मुखार सरल्या ते कितें तरी हे विलेजीक करूंक शकता जाल्यार आपणाक आनी कित्याक मदें पडोंक जाय. ते कोणाक तरी हेल्प करून आपूण तेंच्या मदें आसतलोच काम करपाक. सो इट इज गूड थिंग ऑफ अस न्हू. सो वी नीड नॉट हॅव ही पुटींग अस हीज पॅनल. वी आर सेइंग दॅट वी आर सांता क्रूज कार्ड आनी आमी कितें तरी काम करूंक सोदतले जाल्यार आमी सगळ्यांचो आस्पाव घेवंकूच जाय. तो आमचो एमएलए आमचोय रोड आमचो हें जालो तो. So there cannot be his panel or his panel. It is a panel of villagers. This is clarity is there, and there cannot be any other answer for that.